आयज आमी अल्पिता नाईक हेंच्या घरा येयल्ली आसा। हांवें ताका खूब लागच्यान पळयल्लें आसा की ल्हान आसतनाच्यान ते म्हाजे सारके शेजारी आनी ल्हान आसतनाच्यान ताका हांवें पळयल्लें आसा की ते व्हडले जाता ताका पयला खूब तरेन स्ट्रगल केलें। तिजो डॅडी हे जाल्लेल्याक आतां 5 वर्सां कंप्लीट जाली आनी डॅडीचें स्वप्न आसलें की चेडून आपल्याक डॉक्टर जावचें आनी आयज तेणी तें खरें करून दाखयल्लें आसा। आमी खूब प्रावड फील करता की आमच्या कासरवण्या गांवांत आजुनूय कोण डॉक्टर अशें जावंक नासलें आनी फर्स्ट हे गर्ल चायल्ड की आमचे डॉक्टर जाल्ले आसा। आमी खूब अभिनंदन म्हणटा ताका आनी खूब प्रावड फील करता की आनी म्हाज्या वाड्या वयले म्हण हांव खूबच तेजें अभिनंदन करता आनी खूब प्रावड दिसता म्हाका आयज की अक्षरशः तेणी हांवें तेजे सारकें लागचें न्हय। पयलीं जर डॅडी हे जाल्यार खूब त्रास काडले तेंच्यांनी। जेन्ना तेजे डॅडीचे 12 दीस आसले त्याच दिसा तेज्या एडमिशनाक गेल्ली ती अल्पिता अनंत नाईक आणि जो डॉक्टरीच्या हितून MBBS अभ्यासक्रमान जे डॉक्टरचे पदवी मेळिल्ली आसा त्याच्या बद्दल तेजे खूब खूब अभिनंदन। आमी सदांच पयलीं पळयताले डॉक्टर बी जावप म्हटल्यार जाचो पयलीं खंय तरी आवय डॉक्टर म्हणचे डॉक्टर जावंक सोदताले असो पयलीं असो व्हडलो तो जातलो पयलीं समज जातलो की ज्याचो आवय खंय तरी डॉक्टर आसा आनी ती डॉक्टर बी जाताली। आमच्या ह्या अशा ग्रामीण भागात गरिबाच्या कष्ट समाजाच्या घरांत सुद्दां अशा तरेचे रत्न जन्माक येवप आनी ही सुद्दां एक्चुअली समाजाक एक प्रेरणा आसा। हांव ह्या निमित्तान सगळ्या पेडणेकारांच्या वतीन ताचें खूब खूब अभिनंदन करता आनी म्हाका दिसता शी इज रियली अ रोल मॉडल फॉर दीस ऑल पेडणे तालुका म्हणून येता की एक बारीक समाज जन्म घेवन सुद्दां स्वताच्या कश्टाचेर स्वताच्या जिद्दीचेर तेजें यश मेळिल्लें आसा हें खरेंच कौतुकास्पद आसा आनी म्हाका दिसता फुडले पिढयेक हें खूब खूब प्रेरणादायक आसा की गरिबीचेर मात करून सुद्दां घरान इतके कश्ट आसतना व्हडले साधन सुविधा नासतना सुद्दां येदे व्हडले अभ्यासक्रमान पदवी प्राप्त करप आनी डॉक्टरेट जावप हें म्हाका दिसता एक व्हडलें खरेंच बीग सक्सेस आसा आनी त्या बद्दल हांव तेजें खूब अभिनंदन करता। आनी म्हाका इतलें सांगूंक दिसता की समाजा भितर आयज ताणें एक रोल मॉडल जाल्लें आसा तें की फुडल्या पिढयेक सुद्दां हेच्या प्रेरणा मेळटली की आमी सुद्दां जर खंय तरी आमचे कडेन जर जिद्द चिकाटी आसत जाल्यार खंयचेंय यश आमी संपादीत करूं शकता आनी हाका खंयचलेंच बॅरियर लागूंक शकचें ना। जर मनशान थरयलें जशें कृष्णान उल्लेख केलो की ज्या तरेन ताणें आपल्या बाबाच्या 12वीचो एडमिशनाचो गेले ते ताची जिद्द आसली की बाबा आपणें करूंकूच जाय आनी तें मनीस थरयता मनीस करता पळय ताणें दाखयल्लें आसा। म्हाका दिसता शी इज रियली अ रोल मॉडल फॉर ऑल द पेडणे पीपल ताणें अशें बरें काम करचें जेणे करून खरेंच आमकां अभिमान दिसता आयज एक पेडणेकार म्हणून। आनी जी पयली संकल्पना आसली की डॉक्टर एडवोकेट बी पयलीं कशें आसताले इंजिनियर बी जाचे कोणचे फॅमिलीचें बरें शिक्षण केल्लें तेंकांच त्या पदार ते वयताले पूण आयज आमच्या बारीक समाजांसून जाचो बाबा म्हाका दिसता कदंबान कंडक्टर आसलेलो कामाक बरोबर पूण तेंच्या फॅमिलीन सुद्दां म्हणजे कसलें आर्थीक म्हणचे पाठबळ आसतना तेणें शिक्षण घेवप हें सुद्दां ताणें दाखोवन दिल्लें आसा की जिद्दीच्या बळाचेर सुद्दां बारीक मनीस सुद्दां यशाची पायरी गाठूं शकता आनी अशे तरेचें हें काम जें आसा तें समाजाक खूब प्रेरणादायी आसा म्हणून आमी खास करून ताका येयले मुद्दम की लेट पीपल ऑल्सो टेक इन्स्पिरेशन फ्रॉम हर की आमी जर खरेंच जर प्रामाणीकपणे सतत जर बरें काम केलें तेजें फळ मनशाक नक्कीच मेळटा आनी तेचेंच उदाहरण म्हाका दिसता हें डॉक्टर अल्पिता अनंत नाईक। खूब बरें दिसता की आयज आमच्या पेडणेच्या कासारवणे गांवचे आमचे बाय अल्पिता नाईक हेणें आयज अथक परिश्रम घेवन आनी अथक अशा परिस्थितीचेर मात करून आयज MBBS ही परीक्षा उत्तीर्ण जावन आयज डॉक्टर अल्पिता नाईक म्हणून आयज वेगळी वळख आयज तेजी आमच्या ह्या समाजा भितर जाल्ली आसा। हांव पयले सुवातेर संपूर्ण पेडणे वासियांच्या तर्फे हांव ताचें खूब खूब अभिनंदन करतलो कारण MBBS सारकी परीक्षा उत्तीर्ण जावन आयज कासारवणे गांवांत तशेंच ह्या भागा भितर एक पयले डॉक्टर महिला डॉक्टर म्हणून आयज ताका मान फावो जाल्लो आसा। आयज डॉक्टराची परीक्षा उत्तीर्ण जायता आसतना आयज खुबशीं लोकां जी आसात ही पयलीं खंय तरी आयज शहरी भागांतले म्हणजे अर्बन एरियेंतले भुरगे अथक अशे परिश्रम करून अशा पद्दतीच्यो परीक्षा क्रॅक करतना आमकां दिश्टी पडटाले पूण आयज एक ग्रामीण भागांतले कासारवाण्या सारक्या ग्रामीण भागांत रावून सुद्दां आयज MBBSची परीक्षा उत्तीर्ण जावन आयज ते डॉक्टर म्हणून आयज तेणें जें डेजिग्नेशन प्राप्त केल्लें आसा हें तेणें खूब आपल्या मेहनतीन अथक परिश्रमान आपल्या बाबाच्या पुण्याईन घरांच्या सपोर्टान आणि मेडिकल कॉलेजीन शिक्षण घेतलेल्या सगळ्या फ्रेंडांच्या आणि टिचरांच्या आधाराचेर हें यश मेळिल्लें आसा। त्याच्या खातीर हांव ताचें खूब खूब अभिनंदन करतलो आनी ताणें ही जी सेवा जी
जी आसा आयज ते डॉक्टर जाल्ले आसा आनी ही सेवा जी आसा ही समाजाच्या शेवटच्या घटकापर्यंत आपणाक जाय त्या पद्दतीन जाय त्या तरेन ताणें समाजा खातीर आपली दिवची. आयज डॉक्टर म्हटल्या नंतर आयज प्रत्येकाक एक आश्वस्त करपी एक तो डॉक्टर आसता आनी म्हणूनच एखादी खंयचें दुयेंत जरी जालें आनी डॉक्टरांनी जर मायेचो जर शब्द दिलो जाल्यार तोच मायेचो शब्द जो आसा हो वखदा पेक्षा ताका चड बरो करता. अशें डॉक्टर ह्या संकल्पनेचें स्वरूप आसता आनी बाय तूं तें संकल्पनेचें स्वरूप जें आसा हें तशेंच जप आनी आयज तुवें काम करून ते डॉक्टर ह्या पेशान काम करून आयज ह्या कासारवणे गांवा बरोबरच आयज आमच्या पेडणे नांव जें आसा पेडणे गांवाचें तें व्हड कर. आनी म्हाका दिसता की तीच खरी तुज्या बाबाक आदरांजली आसतली आनी तुजो बाबा ज्या वेळाचेर आयज आमकां पळयता आसतलो तेका आयज खूब प्रावड मोमेंट फील जातलो. कारण आयज आतांच उल्लेख जालो की बाबाच्या 12व्या दिसा तुजें एडमिशन जालें आनी म्हाका दिसता की तेज्या वेळाचेर खूब तुजो सक्सेस जो आसलो तेज्या वेळाचेरूच बरयल्लो आसतलो आनी बरयलो आयज आमकां तो खरोखर आयज आमकां तो दृश्टीस पडटा. तेच्या खातीर हांव परतून एकदां तुजें खूब मनांतल्यान अभिनंदन करता. अल्पिताने जे सगळं गुडविल जे साकार केलेलं आहे त्याच्या मागे खूप त्यांचे आई वडिलांचे पुण्याई आहे, त्यांचे परिश्रम आहे, त्याच्या बहिणीचे परिश्रम आहे. त्यामुळे हे सगळं त्यांनी साध्य झालेलं आहे असं मला वाटतं. वडिलाच्या 12व्या दिवशी ज्यावेळी ॲडमिशन म्हणजे हा खूप आघात आणि मोठा प्रसंग आणि या प्रसंगातून ती गेलेली आहे. त्यामुळे हे जे त्यांनी शिक्षण अथक परिश्रमाने आणि आपल्या वडिलाचा चेहरा समोर ठेवून घेतलेलं आहे हे खरोखरच त्याचं जे त्यांनी जी भरारी मारलेली आहे ती खूप वाखाणण्याजोगी आहे असं मी म्हणेन. आणि त्यांनी जे श्रेय आहे ते आम्हा सर्वांना पेडणेवासियांना आणि खास करून ही आमच्या कासारवणे गावची पहिली डॉक्टर म्हणून आज त्यांनी सन्मान प्राप्त केलेला आहे. अथक परिश्रम आमचे पेडणेवासीय खूप लोक गोरगरिबीतून वर आलेले आहेत अथक परिश्रमातून आणि कुठल्याही नीडच्या सुविधा या ठिकाणी पेडण्यात वगैरे नसतात ना त्यांनी जे हे घरी राहून अभ्यास करून ही MBBSची डॉक्टरेट पदवी संपादन केली. भविष्यात त्यांनी आमचे रुग्ण असतील, आमचे सहकारी मित्र असतील, ग्रामस्थ असतील त्यांना आपली चांगली सेवा द्यावी आणि वडिलाचे आशीर्वाद त्यांच्या पाठीशी आहेत आणि ह्या आशीर्वादाला आई वडिलांच्या आणि बहिणीच्या आशीर्वादाला त्यांनी पुढे जावे आणि यापुढेही जे समाजाचं जे ऋण आहे दायित्व आहे ते त्यांनी फेडावं आपल्या डॉक्टरी पेशा असं मला वाटतं. आणि आज या ठिकाणी मी सांगावंसं वाटतं की त्याची बहीण आहे ही शिक्षकी पेशेत आहे, चांगली शिकलेली आहे, साहित्यिक आहे आणि ज्यावेळेला आम्ही त्यांच्या पुस्तक प्रकाशनाच्या कार्यक्रमाला आलेलो त्यावेळेला आम्हाला ते ऐकून माहीत होतं की हे यांचे वडील हे गेल्यानंतर लहान बहीण आपली मेडिकलला आहे आम्हाला माहीत होतं ते. पण त्यावेळेला आमच्या म्हणजे डोळ्यात अश्रू आलेले म्हणजे एवढं ही वाईट असं कोणी प्रसंग कोणावर कुठल्या विद्यार्थी दशेत असताना येऊ नये असं मला वाटतं. आज यांनी जी भरारी घेतलेली आहे ती समस्त पेडणेवासियासाठी आम्हाला अभिमानास्पद आणि कौतुकास्पद आहे असं म्हणेन. आमचे मित्र तुळशीदास गवस आणि कृष्णा पालियेकर अशा होतकरू विद्यार्थ्यांना भविष्यात विविध क्षेत्रात कला असो, संगीत असो, नाट्य असो किंवा शिक्षण क्षेत्र असो त्या क्षेत्रात जे काम चांगलं करतात त्यांची दखल आम्ही घेतो, वेळोवेळी घेतो. आणि का घेतो? कारण त्यांच्या पाठीवर एक कौतुकाची थाप. आम्ही त्यांना काही जास्त देत नाही पण त्यांनी ही प्रेरणा घेऊन पुढे जे शिक्षण आहे आपली सेवा आहे ती बजावताना याची फक्त आठवण ठेवावी, जाणीव ठेवावी जेणेकरून पुढच्या भावी पिढीला भावी विद्यार्थी कोण या मेडिकलमध्ये येईल, अन्य इंजिनियर आणि अन्य क्षेत्रात जे पदार्पण करणार त्यांना एक आशेचं किरण त्यांच्याकडून मिळावं हीच आमची अपेक्षा असते. सगळ्यांचे ल्हानपणापासून स्वप्न असतात तसे माझे बी असले की डॉक्टर जावपाचे अशें स्वप्न आसता आनी म्हाजो पप्पा मम्मान म्हाका अशें खूब सपोर्ट केला. अशें आमी तिगा भयणी पण मम्मी पप्पान अशें केन्ना म्हणजे समाज आतां आमी व्हडली आसा समज आसा समाजान अशें आमी ग्रामीण भागान रावता एक आसता की बाबा चेडवां अशें पण आमच्या मम्मी पप्पान आमकां तशें केन्ना हें करूंक ना. पप्पाचो आनी मम्माचो सदांच सपोर्ट आसलो. बाय जाय तितकें शीक आपूण आसा भियो नाका. हेच पप्पाचें उतर आसतालें की आपूण आसा सो तूं कांयच भियो नाका, तूं शीक, तुका जाय तितकें शीक. आमकां तिका भयणी पप्पा येता पप्पा एकूच सांगतालो की तूंच आहे तुज्या जिवनाचो शिल्पकार. सो तेच अशें ल्हानपणाच्यान व्हड जायसर आयकत येयला. सो आनी पप्पाचे मम्माचे बी ड्रीम आसलें की आपले चेडूं बी अशें डॉक्टर जावपाचें बरें. सो ताका लागून ती पयलींच्यान. गांवांनूच सेवा दिवप की शहरान वचप? पयलीं म्हटल्यार सद्या हांव MBBS पास जाला अशें म्हाका खूब इच्छा आसा फुडें PG शिकपाची अशें फुडलें स्पेशलायजेशन बी कितें करपाचें
आनी हांव म्हाका जाता तितले अशे लोकां खातीर सेवा करतले तांकां केन्ना कितें आसलें आनी हांव गांवांतसून आयला सो म्हाका खबर आसा सो मेन हे गांवांनूच रावपाचें गांवांत सेवा चड दितले आमी पळयताले पयलीं की शहरांतले भुरगीं म्हणजे जी बरी शिकतात तांकां शिक्षणय सुविधाय बरे मेळटाले पूण ग्रामीण भागांतले शिक्षणा कडेन खंय तरी फाटीं पडटाले पूण तुमी एक दाखोवन दिल्या खंय अडचणी आयले तुमकां ग्रामीण भागासून शिक्षण घेताना कितें अशें हांव म्हणजे म्हजें प्राथमीक शिक्षण आमचें सरकारी प्राथमीक हितून नागजर स्कुलान जालां थंयचे टिचर्स बेस्ट आसले अशें तेन्ना म्हाका अशी खूब आवड आसली म्हणजे कथाकथनाची बी अशी नृत्याची आनी सगळ्या कॉम्पिटिशनची शाळेर हें जाता स्टेट लेवलार जाता म्हाजो एक नारायण सर दिपाली टिचर आसा ती सीमा टिचर तेंच्यांनी अशी सदांच म्हाका प्रोत्साहन केलें अशें कथाकथन बी स्पर्धेक ती साने गुरुजी शणै गोंयबाब सदांच अशें ती शिकून व्हरताली प्रायजां बी अशें हाडटाली आनी मागीर 6वेंसून ते 10वी मेरेन हांव नवोदय विद्यालय वाळपय ते बोर्डींग स्कूल थंय गेलें सो थंयच आसताले हॉलिडे पडटा तेन्ना आनी मागीर 11-12 म्हापसा सारस्वत स्कुलान तेन्ना मागीर 12वीची नीट परीक्षा 12वी जावन नीट परीक्षा आसताली पण म्हाजें कितें जालें आमी जनरल पडटा सो नीट स्कोर म्हाजो इतलो बरो येवंक नासलो पण फर्स्ट अटेम्प्टान म्हाका मेळोंक नासलें एडमिशन तेन्ना अशें खूब वायट दिसलेलें की म्हणजे आतां रिजर्वेशन बी आसता सो तांकां भुरग्यांक मेळटा न्हू पण आमकां अशें इतलें चड स्कोर काडचो पडटा अशी तेन्ना खूब एक हें आसलो की अशी बाकीची भुरगीं सगळीं गेलीं हांव खंय तरी फाटीं उरलें अशें पण म्हाज्या मम्मी पप्पान त्या क्षणाक जो सपोर्ट जाय आशिल्लो लायक तूं भियोनाका आमी आसा न्हू तूं एक चान्स घे चान्स प्रयत्न करपाचो मनशान अशें जावपाचें हें करून फुडलें सगळें चिंतून पण ड्रॉप इयरान एक ते अशें भंय आसता की लायक फुडें जातलेंच काय ना हें खबर नासता कित्याक इतलो आतां आमी अशी आमची आर्थीक परिस्थिती पप्पान अशें करूंक ना आमकां कॉम्प्रोमायज केन्ना करूंक ना पण एज अ चेडूं म्हाका खबर आसा न्हू स्ट्रगल आसता लायफाचो ते आकांक्षा भयण आसा व्हडली ताका हांव बाय म्हणटा ते अशें मॉरल सपोर्ट आसता अशें भयणी कनेक्ट अशें आमी सगळी फॅमिली अशी लायक सगळे बसून कितें आतां आमची बारीक गजाल आसा आमी सगळीं येतालीं पप्पा मम्मी बाय अशी धाकटी भयण सुद्दां डिस्कशन आसतालें अशें म्हणजे फ्रीली उलोवंक मेळटालें केन्ना अशें कितें हें नासलें आनी बायन म्हाका खूब सपोर्ट केलो ते ड्रॉप घे अशी आयडिया ही तेचीच आशिल्ली की तुका फुडें मेळोंक शकता कित्याक की हांव बी तेन्ना अशें ल्हान 11-12 म्हाका इतली अशी हें नासली पण तेणेनूच म्हाका सांगलें की तुजें जातलें तूं शिकता तुका खबर आसा ताका रियलायज आसलें मे बी तूं शिकता तुज्यान जातलें तूं एक ट्राय कर आनी ही हें तेणेनूच दिली आनी तेच्या खातीर आयज खंय तरी हांव अशें बरें पावलें खरें तर अल्पिता आणि डॉक्टर अल्पिता ह्या पर्यंतचो जो प्रवास त्याचो आसा तो आमी स्वता अनुभवलो म्हणजे प्रत्येक क्षण आमी एकामेकां वांगडा शेअर केला तो आमच्या मदींच आमच्या काळान आमचेर घात घातलो पण त्या काळांच्यान आमी वयर सरली म्हणजे ते खूब डावन फील करताले फ्रस्ट्रेट जाताले पण आमी एकमेकांक समजून घेतालीं एकमेकांक समजून सांगतालीं न्हू अशें न्हू आमकां करपाक जाय जर आमकां स्वताक घडोवपाक जाय जाल्यार आमकांच करपाक जाय आनी पप्पान सांगल्या प्रमाणे तूंच आहे तुज्या जिवनाचो शिल्पकार हो मंत्र जो आसलो तो आमकां खूब फायदेशीर जालो आनी एकमेकांक आमी समजोवन एकमेकांक प्रोत्साहीत करतालीं आमी एकमेकांक कशें वयर सरूंक मेळटलें हें आमी पळयतालीं आनी खरेंच प्रावड फील जाता तेची व्हडली भयण म्हणून की ते आमच्या कासारवंडेन पयले डॉक्टर आसा आनी तेची भयण आसल्याचो म्हाका खूब अभिमान दिसता आयज आनी फुडें तेणी PG करपाची आनी फुडें पप्पाचें नांव आनीक मम्मी पप्पाचें नांव आनीक वयर काडपाचें